म्हाका नाका ती प्रॉपर्टी घेऊन हांव कितें करतलो माय म्हाका तुजो मोग जाय म्हाका तुजो आशीर्वाद जाय माय तूं एक काम कर ती प्रॉपर्टी विकून जे पयशे मेळटा ते तूं ते व्हरोन अनाथ आश्रमांत दी जायत्या गे दुडवाचो आदार मेळटलो आनी हाचे कडल्यान तांचे कळार एक हांसो आसतलो माय तूं तशेंच कर हांव तशेंच करते हांव ती प्रॉपर्टी विकून त्या अनाथ आश्रमात व्हरून दिली होय बाबा हांव तशेंच करते आनी हांव तुमकां सांगता तुम्ही आयल्या त्या पांयार परत वचतात हांव ती प्रॉपर्टी तुमच्या नांवार केन्नाच करची ना माय म्हाका गुन्यांव बोगस आमकां कसलोच अधिकार ना ती तुजी प्रॉपर्टी विकून खावंक माय देवान तुका सांडूक ना माय आज बोडवो कसो देव तुज्या जिवितांत आयलो आनी तुजो सांबाळ केलो आनी हांव तुजो रक्ताचो पूत जावनय हांवें तुका आजिलाचो रस्तो दाखयलो त्या म्हज्या बायलेचें आयकून हांवें तुका घरांतली भायर घातली म्हाका गुन्यांव बोगस माय म्हाका गुन्यांव बोगस होय माय म्हाकाय बोगस हांवें चुकली हांवेंनूच म्हज्या गोरकाराक सांगून ताणें तुका आश्रमांत सोडलो माय आयज म्हाका गमून आयलें एके मायचो वालोर कितें पळयता माय हांवें चुकली माय आमकां बोगस हांवें चुकली देव बरो दीस मामा तूं होय मामा तुजो आनी जावन आसा म्हजी धाकटी भयण म्हजी धाकटी भयण 10 वर्साची आसतना आमचो माय बाय हो संवसार सोडून गेलो म्हजी माय म्हाका सदांच म्हणटाली बाबा तुज्या धाकटी भयणीचो बरे भाशेन सांबाळ कर म्हणून ही मायची उतरां म्हज्या सदांच मनांत घुसपताली अशें की म्हाका देवाच्या आबोण आयले आनी पाद्री जावन केरळा गांवांत आसा हांवें म्हज्या भयणीचो बरे भाशेन सांबाळ केलो ते बरी शिकयली आनी शिकी काजार केली काजार जाले उपरांत म्हजो भयणीचो चेडो सेल्फोन सोडलो सेल्फोन हांव तुका विचारता जे माय तुका चोर म्हणून हाडलो ती माय तुवें हाजेर रस्तो कित्याक सोडिलो बरें जालें पल्ली येवन म्हज्या भयणीचो सांबाळ केलो पूण ताच्या रक्ताचो पूत जावन तिका हाजिराचो रस्तो दाखयलो सेल्फोन हे सोड कित्याक बायलेचें आयकोन अरे तुका बायलो जायत्यो मेळटल्यो तुका जायती चेडो मेळटली पूण दोन दितली माय तुका केन्नाच मेळटली देखून हांव हांगासर असलें सांगूंक सोदता तुज्या मायक बाय केन्ना चुकय नाकात बायलाचें आयकोन तुज्या मायक बाय रोसाक घाली नाकात जे पयली म्हज्या भयणीच्या चेड्यान केलो जरी तर कोण आसा म्हज्या भयणीच्या चेड्याचे भाशेन हांगासर तो ताच्या लागीं मागता तुमच्या मायक बायक तुमी हातीक घाली नाका हांगासर दवरी नाका कित्याक तांच्या जाणटेपणान तुमी दीन आनी आदार जायात कित्याक तुमी ल्हान आसतना तुमकां नांगांतली निवड केली आपल्याच्या पोटाची भूक मारून तुका जेवयली आनी तेच पाहिजे तुमी बेमार जातात नाका अशें करी नाका तुमच्या मायक बायक जर दवरत जाल्यार हांव तुमच्या लागीं हात सोडून मागता वचात आनी हाडात आनी तुमच्या सांगातात दवरात आनी कुशाल जेयात जोड एकलो तांच्या सांगातात जिवीत तुजें